दीस शनिवार, मेची 3 तारीख 2025. पहिले वचप सांव पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. अध्याय 15 ओळ 1 तावन 8 पर्यंत. भावांनो, हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उगडासाक हाडटां. ती तुमींच मानून घेतली आनी तांतूं तुमी आतांय स्थिर आसात. हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडटल्यात. ना तर जालें तुमचो भावार्थ निर्फळ जातलो. हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हणून तुमकां दिलो तो संदेश हो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका खातीर मेलो, ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. केफासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टीक पडलो. उपरांत एकच पावटी 500 भावां प्रास 60 जाणांक तो दिश्टीक पडलो. तांचे मदले 60 जण अजून पर्यंत जिवंत आसात, पूण थोडे मरण पावल्यात. उपरांत तो जाकोबाक दिश्टीक पडलो आनी त्यानंतर समेस्त धर्मदूतांक. शेवटी म्हयने भरती जायनासतना जाल्लेल्या बरी म्हाकाय तो दिश्टीक पडलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 19 2 तावन 3 4 तावन 5. श्लोक. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हातांचो वावर परगटता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. श्लोक. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला. शब्द ना, उतर ना, तांच्या ताळ्याचो आवाज आयकूंक येना. तरी तांचो ताळो पृथ्वीमेर शेकान शेक गाजता. तांचो संदेश संवसाराच्या सीमा पर्यंत पावता. श्लोक. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला. उद्गार. आलेलुया, आलेलुया. हांव वाट, सत आनी जिवेत म्हणटा सोमी. फिलिपा. कोण म्हाका देखता ताणें बापाक देखला. आलेलुया, आलेलुया. शुभ वार्ता. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 14 ओळ 6 तावन 14 पर्यंत. त्यावेळी जेजून तोमासाक जाप दिली. हांवच वाट, सत आनी जिवेत. म्हजे मरिफात केल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. तुमी म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाकी तुमी वळखतात. पूण ह्या फुडां ताका तुमी वळखतात आनी ताका तुमी पळयला. धवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोम्या, आमकां बाप दाखय, तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमचे सांगाता आसुनी हांव कोण म्हणून तुका समजना मू. जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. तशेंच आसता आमकां बाप दाखय म्हणून तुज्यान कशें म्हणयत. हांव बापा सोवें आसां आनी बाप म्हजे सोवें आसा. हें तूं सतमानिनाय? हांव तुमचे लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजेस्ताकी हांव उलयना. बापच म्हजे सवे रावून आपली कामां चलयता. हांव बापा सवें आसां म्हणून हांव सांगता तें तुमी सतमाना. न्ही जाल्यार हीं कामां पळोवन कोणी सतमाना. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हाका सतमनता तो हांव करतां तीं कामां करतलो. तितलेंच न्ही, ताच्याकी वर्तीं कामां करतलो, कित्याक हांव बापा सरशीं वेतां. बापाची महिमा पुता मरिफात परगट जावच्याक
म्हजे नवी तुमी कितें विचारल्यारी हांव तें तुमकां दितलो. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. देवाचें उतर हें म्हाका आनी तुका क्रिस्ता. नियाळ. जेजूसचो वाट, सत आनी जिवीत. ताचे मुखान सर्गींच्या बापाक पळोवचें भाग आमकां मेळटा. आमचे सुवार्थेन फिलिप जेजूक बापाक दाखोवंक विचारता. ताचे शिस 3 वर्सां ताचे लागीं रावून ताचें शिकोवण आयकल्लें, असर्यां पळयल्लीं. तरी शिसांनी सोम्याक विचारचे सवाल निजायकी विपर्यास. जेजू जायतो काळ तांचे सांगाता आसलो. तो कोण म्हणून तांकां समजूंक जालें ना. देवाचो पूत बापा तावन आयिल्लो म्हणून तांकां भावार्थ नासतलो. त्या वेळार तांचो भावार्थ घट करूंक तांकां सर्गीच्या बापा विशीं सारकी समजणी दिता. कोणें म्हाका पळयलां ताणें बापाकीय पळयलां. हांव बापा सोबें आसां आनी बाप म्हजे सोबें आसा म्हणटा जेजू. बापाक जेजू तें पळय जाय. ताचीं उतरां, कामां आनी महिमा सर्गीच्या बापा सरशीं वसूंक आधार. जेजूक बापा लागीं गुंडाळ्याची सळावळ आसली. बापान पुता मारिफात महिमा परगट जावंक वर्ती कामां केल्लीं. आमी जेजूचो खरो पाटलाव केल्यार, खरो विश्वास दवरल्यार तो सर्गीच्या बापा सरशीं व्हरून आमकां पावयता. खऱ्या भावार्थान बापा लागीं जेजूचे नवी मागशात जाल्यार खरो प्रतिफळ लाभतलो. आमी जेजूचो पाटलाव करून ताची सुवार्ता परगट करया आनी सर्गीच्या बापा ती आमचो भावार्थ दृढ करया.